गानसम्राज्ञी, भारतरत्न आनी पुराय जगाचो आवाज आयज शांत जालो. लता मंगेशकरान आयतारा निमाणो स्वास घेतलो. कोविडा कडेन झूंज दितना लता दिदी हारली. ब्रीच कँडी हॉस्पिटलांत तिचेर उपचार चलतालो. कितलेशेच दीस उपचार केल्या उपरांत आयतारा सकाळीं लता दिदीचेर उपचार जायना जालो. निमणी ती सुमार 9:30 संवसाराक अंतरली. आदी संजय रावत आनी मागीर नितीन गडकरी हांणी ह्या घडणुके विशीं हॉस्पिटला भायर म्हायती दिली. लता दिदीन 25,000 परस चड पदां गायल्यात. गोंयची धूव आनी गानसम्राज्ञी लता दिदीक गोमंतक टीव्हीचो हो निमाणो सलाम.